Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sigwara and these are the headlines. Tensions flare in Baina after MPA friends of a key access point in the Loop 2 connectivity project inaugurated a day earlier by Union Minister Gadkari. Residents and local council demand action, warn of protest if the blockade isn't lifted. Kukuli's Savarkota residents grapple with severe dust pollution caused by ongoing cabling work and infrastructure projects. Villagers demand urgent road repairs to bring relief. Now for the news in detail. Tensions are rising in Baina after a controversial move by the MPA. Residents, councillors and the chairperson of the Muruga Municipal Council are up in arms after a key access point in the recently inaugurated Loop 2 connectivity project was fenced off without prior notice. Here's Hiro Mahale with more. वास्कोकारांक फायदो जावपाचो म्हणून काल आमी एक बरो ग्रँड इनॉग्रेशन पळयलें. जी पोर्ट कनेक्टिविटी आसली जी सिटीसून वयताली ती खंय तरी वयल्यान वयची आनी तेचो फायदो गोंयकारांक जावचो, लोकल्सांक जावचो ह्या खातीर आमी इनॉग्रेशन पळयलें. पूण सद्या आयज आमी पळयता की फाटल्यान गेटी घातलेल्यो आसा, फाटल्यान 2 गेटी, ह्या सायडीन गेटी आनी सडनली राती इनॉग्रेशन जालें आनी आयज ह्यो ज्यो एंट्री पॉयंट्स आसल्यो, अप रॅम्प, डावन रॅम्प हे खंय तरी बंद केल्ले आसा. कोणी केलें हें फायंड आउट करपाक प्रयत्न केलो कळून येयला की एमपीटीन केला म्हणून. पण इतकी कितें घाई आसली ज्यो लोकां खातीर बांदलेलो जो हो प्रोजेक्ट हो आयज सडनली बंद केलो. हांगासर थळावे म्युनिसिपल कावन्सिलर्स तशेंच हांगाचे चेअरपर्सन जेन्ना हांगा ह्या सायटीर येयले आनी तेंच्यांनी फायंड आउट करपाचो प्रश्न केलो तेन्ना तांकां जे हांगाले जे कॉन्ट्रॅक्टर आसले आनी जे ऑफिसर आसले तेंच्यांनी तांकां परते तांकां सारके जाप दिवंक ना आनी तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां हांगा रायट ना हें आन्सर करपा खातीर. सो सद्या तरी ही गेटी म्युनिसिपालिटीन काम बंद उडयल्लें आसा आनी तांकां सांगलां ज्या पर्यंत ह्यो गेटी ओपन जायना जावं तेचो सारके आन्सर मेळना त्या पर्यंत हें काम बंद करचें. आनी तेंच्यांनी मागलां की ह्यो ज्यो प्रोजेक्ट आहा हो लोकां खातीर प्रोजेक्ट आसलो आनी लोकांक एक्झीट जावपा खातीर जावं सकयल देंवपा खातीर बायणाकारांक चडसो हाचो फायदो जावपाचो. कित्याक हो बेजिकली बायणा रॅम्प हा हो खंय तरी लोकां खातीर ओपन करचो अशी तेंची मागणी आहा. आनी जर तांकां जर बंद करचो आसलो जाल्यार पयलीं तेंच्यांनी मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक कित्याक एक्सप्लेन करुना हो मोठो प्रश्न आहा. पूण सद्या तेंच्यांनी चेतावणी दिल्ली आसा की ज्या पर्यंत ही गेटी ओपन जायना त्या पर्यंत हें काम बंद दवरचें आनी सद्या तेंच्यांनी हे गेटी ओपन करपाक लायल्ल्यो आसा. लोकल्सांनी फोन येयला, एका हांगाच्या वॉर्ड कावन्सिलराक फोन येयला म्हणून आमी दोग जाण हांगा येयले. तेन्ना हांगा येतकूच जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो वास्कोचोच. आमी ताका फोन मारलो बाबा तुमी कोणाची परमिशन घेतला हांगा बांदपाक. ना आपणा एमपीडी घाला म्हणलें एमपीडी कोणी सांगला म्हणलें. म्हणून बोलो आपण तेणी काडलो आनी कोणाचो नंबर येतलो सुदीन म्हणून. तो सुदीन ताका हांवें फोन मारलो बाबा तेणी परमिशन तुमी परमिशन घेतला काय बोलो म्हाका गाडी घालपाक बी. म्हणल्यार इतलो एरोगंट उलयला तो आनी तेणी अशें आमचे कडेन उलोवप म्हणल्यार खरेंच वायट गजाल. आनी हांगा आमकां कितें आमी स्वता जर हांगा येवंक ना जशें दिपकान सांगलें आमकां लोकांनी आपणा आमी हांगा येयल्या. कालूच ब्रिजाचें ओपनिंग जालां, बरें ओपनिंग जालां, सगळे जाण येयल्ले, मंत्री, मिनिस्टर, सीएम सगळे येयल्ले आसा. आनी गडकरींनी सांगला हांगासून अप्पर रॅम्प आसा आनी देंवपाचें सगळें हांगाच आहा म्हणून. आनी काल जालें आनी 24 वरां जालें हे भानगडी जाल्यो. गेटी धांवले, एक गेटी लोकांक त्रास करपाच्यो गेटी ह्यो. आमच्या इतल्याच मागण्या आसा, वास्कोकारांच्या मागण्या, बायणाकारांच्या मागण्या. एक गेटी खंय तरी तेंच्यांनी काडून उडोवपाच्यो. लोकांक हांगा तुमी त्रास करपाचे न्ही. तुमकां ऑलरेडी तुमच्या थंयसर तेन्ना आमी भितर एंट्री घेता तेन्ना तुमी सगळे आयडी बिडी मागता. तुमकां तुमी थंय घालपाची गेटी तुमी थंय घाला न्हू. लोकांक कितें त्रास जाता. आतां आमी इतले हांगा लोक कितले सफर जाले जेन्ना हो ब्रीज बांदता तेन्ना आमी सगळ्यांनी तांकां कॉर्पोरेट केला. गॅमन इंडियाकूय आमी सांगला बाबा नो प्रॉब्लम करा तुमी उदीक मारा. सगळे बऱ्या भशेन जाले आनी जातकूच तुमी कालूच इनॉग्रेशन जावन तुमी आयज तुमची जायगी दाखयता जाल्यार आमचो व्हॅल्यू उरलो कितें वास्कोकारांचो. आमी हेचे निशेध आनी आमकां हांगा हें काम बंद जालें जाय तशें कावन्सिलर हांगाचे लोकल कावन्सिलरान सांगलेलें आसा. आमदार जो फ्रायडे मिटींग घेतलो इवन तो फ्रायडे तो आमचे कडेन आतां कोण तो उलयला तेजें नांव कोण म्हणटा तो सुदीन म्हणून. तेणी हांगा येवन आमकां कितें सांगपाचें आहा आनी तो उलयला तेणी आतां तें सांगला तेणी सॉरी मानपाक जाय. तो कोण आमकां सांगपाक हांगा आपूण येना तुमी जाता तें करा म्हणल्यार तेजें कितें उरला पळय तें. मेन रोड ह्या रोडाक तुमी गेट घालता तो खंयचो कायदो. गेट घालता मेन वयसून घाला, फ्लायओवराकूच घाला, थंय एंट्रन्साकूच घाला गेट घालपाचें जाल्यार एमपीडी चलयता कितें आपल्या चडपणा. आनी जेन्ना आमचो चेअरपर्सन हांगा येयलो चेअरपर्सन तांकां बरे भाशेन विचारलें बाबा तुमी कितें करूंक सोदता तर आमी गेट घालूंक सोदता. गेट आमकां प्लान पयलो दाखय. आमी आन्सरेबल आसा, तो आन्सरेबल आसा, हांव आन्सरेबल आहा एज अ वॉर्ड कावन्सिलर. हांव कितें करता तें आमकां पयलीं इन्फॉर्म करा. गॅमन इंडियाचें काम करता पण ओके नो डावट गॅमन इंडिया आपलें काम करता तेका आमी कांयच म्हणूं शकना कित्याक वर्क ऑर्डर जाल्लेली आसा. आज एमपीडी समज काम करता एमपीडी समज ब्लॉक करता जाल्यार व्हेरी रॉंग.
हे एमपीडी आता काम करता आमकां लोकल बॉडीज आमकां सांगा तुम्ही बाबा अशें आमी करता कित्याक लागून करता खंयच्या रोडाक आमी हेचे पत्र्याचे बिल्डींग पावून ते गेटी घालता तुम्ही फुडें ते गेट बंद केलेली आसा हो समज रोड केलेलो आसा पब्लिकाक केलेलो आसा कन्विनियंट जावपा लागून भायणाकारांक समज वास्को वयतले किंवा मडगांव वयतले हो रोड एकदम कन्विनियंट आसा आमी जेन्ना आमकां पब्लिकान सांगलें तेन्ना आमी बरे भशेन तांकां हांगा पळोवपाक गेले आमच्या चीफ चेअरपर्सनान बरे भशेन ताका फोन केलो चीफ इंजिनियराक फोन केलो तेन्ना हो चीफ इंजिनियर कोण तो म्हाका खबर ना तो ताका सांगता तूं कोण आपल्याक सांगपाक आपूण हांगा येवचो ना पडा आतां तो बरोबर उलोवपाक आमी लोकल बॉडीजाका तूं असो उलयता ओपन झालं पळय तेन्ना इतली खुशी जाली इतली खुशी जाली पूण आतां नेक्स्ट डे पळयत जाल्यार एमपीटी लागलो आपल्या कामाक ते ब्रिजार मरे गांवगिऱ्याक मारलेले पळय नॅशनल हायवे गोवा गव्हर्नमेंट पीडब्ल्यूडी आणि तीग जाणटे गोवा आणि नॅशनल हायवे गोवा आणि एमपीटी आता हेंच्यांनी तिगांनी क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें लोकल पब्लिकाक हो ब्रिज खाली पोलूच व्हरपाक केला काय लोकांनी मेळटलो ते मातशें तेंच्यांनी गडकरीन लोकांक भरपूर सुविधा जातली म्हणून मरे गडकरीन सांगलें पूण आयज कित्याक हे बंद करता तर आमकां लोकलाकूच बंद करता न्हू ते आनी कोणाक करता बंद तर एक गेट कित्याक लागून घालता आणि कितें तेचो यूज आहा ते कळपाक जाय आसलें न्हू आमकां कित्याक लागून घालता ते पब्लिकाक कळपाक जाय आसलें बाबा हांगा फुडें गेट येतली म्हणून जाल्यार कितें इशू जावपाचो नासलो न्हू गेट घातला पळय टोटली रॉंग हेजी काम आतां 4-5 दीस जाले चालू आसलें कळ्ळें सो आमी ऑब्जर्व केलें वी वर नॉट नोईंग वॉट इज हॅपनिंग सो काल फंक्शन जालें एंड देन इवन सर्कल स्पोक ऑन दीस गेट सो ही इज रिक्वेस्टिंग एमपीडी ऑन दॅट वी आर नॉट रिक्वेस्ट की जेन्ना आमचे टॅक्स पेचे पयशे लागला हांगा ब्रिजीक आनी हेवटेन भायनागराक एक्सेस आहा ओके एक्झीट भायनागर स्पेशली सो तेंच्यांनी ओपन दवरपाचें गेट खंयच्या हायवेचे गेट लागना आनी वॉलूय बांदपाक जायना कळ्ळें तेंच्यांनी वॉल बांदला विदाउट टेकिंग परमिशन फ्रॉम म्युनिसिपालिटी PDA एंड नेवी कोणाचें ताका लागना वेन आय स्पोक टू द इंजिनियर ही टोल्ड मी आमकां परमिशन गरज ना कळ्ळें दीस इज आवर प्रॉपर्टी आमची प्रॉपर्टी आमी हांगा घालतले गेट आनी हांगा कस्टम हें करतले कस्टम हावस करतले सो कस्टम दीस वील बी द कस्टम गेट सो कस्टमाक हाडून ते हांगा बसयतले आय डोंट नो वॉट इज द फ्युचर प्लॅन हिरू महाले सुभाषिश गोवेकर and सानिका नागवेकर for Goa 365. Residents of Sabarkota Kukoli are raising their voices over a pressing issue that's impacting their daily lives. Ongoing cabling work and other infrastructure projects in the area have left the roads in poor condition, leading to heavy dust pollution. Frustrated villagers are now demanding immediate road repairs to restore normalcy. Here's more on the ground report. आज आमी आसात ते सावरकट्यार आनी हो सावरकट्या वयलो रोड जो आसा हो कुंकळ साकून केपी गेले कडेन आसा आनी हांगा खुबशी कामां केली एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट केबल घातले त्या नंतर आतां आनी एक खंयची तरी कंपनी येयल्या ती आपल्याली जे केबल कितें घालपा आसा ते घालता रिलायन्स येयला रिलायन्स केबल घालता हांगा रोड फोडीत आसात आनी हेजो त्रास जो आसा हो लास्ट ह्या लोकांक जाता आज तुमकां आमी काही घर दाखयतात पयर क्रिसमसाक पेंट मारलेली घरां ती आज कशी जाल्या ती सांगता तुमकां आमी आनी त्याच बरोबर सरकार जो आसा ह्या PWD जे डिपार्टमेंट आसा हेणी आमचो पयसो जो जनतेचो हो वेस्ट करून उडयले कडेन आसा आज तेणी हांगा बेत म्हणून घातला हेच नंतर बेत घालतले मागीर आनी माती घालतले आनी तेजेर वॉट मिक्स घालतले हो जो पयसो आसा तेणी हेका यूज केले कडेन आसा वो अननेसेसरी हांगा 1 रुपयाचो सुद्दां फायदो ना जे पयशे यूज केल्यात ते उदकां गेल्ले आसात गेले कडेन आसा जसो धुल्ल येता ते भशेन धुल्ला बरोबर हे पयशे जे आसात हे अशें करून गेले कडेन आसा आतां लोकांनी म्हाकले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन हेजेर हॉट मिक्स घालून हे काबार करचो हो धुल्ल आमच्यान खावपाक जायना म्हणून त्या त्रास म्हळ्यार हो धुल्ल आम्हा खावपाचो ती भजी खावपा जाता तिका सामोसा हांव नाका वॉटराट वॉट एक खाता म्हळ्यार धुल्ल च्या पिता म्हळ्यार धुल्ल वयता तितू मुरास ना नापेऱ्या इतलें घातलं पळय न्हू तितू मुरास घालता सिमेंट घालाय पयत नाही ना आम दिताय माग गव्हर्मेंटाक सांग आमच्या फुड्या माग महाग आम दिताय तितले गरीब ना गांवचो लोक तितले गरीब ना पूण हो धुल हाय पोटा मोता लोक करपा कितें आमी तुमी व्हडले घराडे बसताय व्हडले शेंच्या घराडे बसताय कितें करपाचें आमकां तेंचे बारीक लोकांनी कितें मोठलो तुम बरे व्हडले AC बिसी रावताय आम कितें करपाचें
वोटिंगा टायमार या फर्स्ट टाइम दाखयता शिकत तुमकां वोटिंगा टायमार बाबा आपूण काय करताय म्हणटा घराडे हां जाय तेन्ना आनी हो धूल कोण काडटा हेजेर हॉट मिक्स घालाय सोडाय तेन्ना घाल तेन्ना तूं मग हे दिसान करना काय राती कराय कितलो वयता हे हो रोड कसलो रे मेन रोड न्हू तो तुलान सगळे रस्तो खंडिल्लो पांयां पायप घालपाक तेची पयलीं माती घायली तेदोन खंडोन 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 ते त्रास पास त्रास मागीर आतां ती माती काडना हें कंप्लीट घालतात नाल्यार उदक पूण माराय न्हू धुळाक मोटरसायकल चलोवपाक जायना मोटरसायकल चलयता आनी धड सामक फुडान वयताय लोकांक गांवां सगळे आमगे हिंगा सायडी घरां आहाय तेंका सगळें धूल एक इंडस्ट्री बेजार करता आमकां आनी कोण कोण नाटक कोताय केसली आरेंज कोताय सगळे चेंज जाला ते एरिया आनी इंडस्ट्री बेजार आनी हिंगा बी आम कितें कोण दीस काडपाचें उदक मारपा जाय न्हू मातशें ह्या धुल्लान तुमकां त्रास जाता दोळ्यां वयता पोटां वयता मास्क घालून भोंवता मागीर कोरोना एक जावन पयलीं मास्क घालून भोंवताले आतां आनी मास्क घालून भोंवपाचें उदक माराय न्हू मातशें जायना सुचपाक कुंकळे वचपाक आमकां 2-4 फावट वचपाक पडटा कितें कामां अशें उदक मातशें रमेश नायक राउत, सुभाषिश गोवेकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather forecast. Looks like we are in for some sunny hot days as we inch towards summer. With temperatures hovering 2 to 3 degrees above average, expect some hot afternoons. Nights, however, will remain cool, giving us some much needed relief from the heat. Here's more on the weather forecast. Dry and calm weather conditions continue to prevail over Goa. In the past 24 hours, the state recorded no rainfall with clear skies dominating the region. The highest maximum temperature was recorded at Panjim at 34.6 degrees Celsius, which is slightly above normal by 2.2 degrees Celsius. The lowest minimum temperature was 20 degrees Celsius, also noted in Panjim. Relative humidity ranged between 50% to 89%, keeping the mornings pleasant but the afternoons quite warm. So what's next for Goa? The weather forecast for the next 7 days predicts clear skies and no significant changes. Temperatures will remain above normal with daily highs around 34 degrees Celsius and lows ranging from 22 to 24 degrees Celsius. Mild haze in the mornings is expected, but no rain is on the horizon. Clear skies, dry weather, mild morning haze. Relative humidity 89% maximum, 50% minimum. Maximum and minimum temperatures for Thursday 34 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. No warnings issued for Maharashtra Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.